तूं नोडल ऑफिसर, तुवें कितें केलें? मागीर ना जाल्यार कितें करूं? इल्लिगल दिवं तुका? तुवें दिला जाल्यार दाखय मरे. आतां कांय ना न्हय. तूं साहेब दाखय तुज्या मडगांवान केबल पळय, सगळे रिपोर्टर आहा. आतां पळय स्पिकर फोनाचेर घातला, सांग तांकां. तुजी मिटींग घेवन पयशे आयले, एक रुपया आयलो नाल्यार कोणें दाखयलें तुका? दाखय म्हाका. हांवें शोकच काडलेलें, कितें उत्तर आयलां? कोण गेला हायकोर्टान स्टे घेतल्या? वर्साच्या वर्सा हप्त्यांचेर कशें चलता साहेब? कोण घेता आतां ते? तुमी करपाचें काम म्हजेर आयलां न्ही. आतां ते चार हेजेर नटार आहा, कितले केबल आहा पळय, एकेका हेजेर 50 50 आहा. आमी करताय जाल्यार कितें प्रॉब्लम वचूंक जायना न्ही. तुजें ना जाल्यार नेट हांव कितें करतलो? तूं आतां फायबर टू एअर घेना जाल्यार कित्याक काडनात ते? मागीर आमी आतां काल, तूं जाणा, तो डेप्युटी डायरेक्टर, आयक रे साहेब, काल डेप्युटी डायरेक्टर पडलो रातचो, तुका खबर आहा? केबलाक शिरकून निशाद बेलवाडी पडलो काल. खंय कितें पडलो तो पळय. आतां खंय कितें कितें तूं पळय मरे, विचार मरे ताका. आमचेच मनीस आतां शिरकून आतां तकली आपटा. तीग जाण पडले. मागीर म्हाका कलेक्टराची ऑर्डर आहा. तुजे कडेन ना कलेक्टराची, म्हजे कडेन आयल्या आनी तुजें दिल्या म्हूण सांगलें म्हाका. मागीर तुवें कितें केलें साहेब? एक केबल कट करूंक ना मरे तुवें साहेब. आनी म्हाका आतां कितें करता तूं? आतां विचारता आनी हांव तरी कितें तरी करता हांगा येवन. आनी कांयच ना जाल्यार कशें जातलें? कितें तरी येवं दी मरे पयशे. रेवेन्यू ना, रेवेन्यू ना म्हणटा न्ही ना तुमी. ओके, बरें सर. इशू केल्या की कोणाक तरी प्रॉब्लम जालो म्हणून. आनी काल आमचो डेप्युटी डायरेक्टर केबलाक लागून पडलो म्हणून that is ते. आनी हे तीन केबला वयर सगळें अंडरग्रावंड केला, तीन केबला वयर, आनी तांणी एक रुपया भरूंक ना आमकां. कोणेच पयशे भरूंक ना. सगळे इल्लिगली चडटात आनी करतात. आतां we'll register an FIR. आतां मडगांव पोलीस स्टेशनार आमी बरयतले, एफआयआर दितले. कोण आतां परतो चडलो जाल्यार ताका भितर उडोवपाचो. पण ही ही सगळे इल्लिगल. हे एका कोणाकूच येना. खंयचोच केबल तूं वळखून दाखय म्हाका. हितून कोणाचो केबल तूं वळखता जाल्यार पळय. हे केबल आहा, कोणाचो केबल वळखता? कितें नांव आहा? खंयचो केबल वळखता? इतले केबल आहा हितून, एक सगळे एकूच फ्लॅटचे केबल जे तूं वळखता जाल्यार सांग म्हाका. हे कसले इंटरनेट केबल न्हू? ते सगळे इंटरनेट केबल. एका कोणाक वळखता जाल्यार दाखय तूं. बरें, फूल गोवा चलतली आतां? आं? एंटायर गोवा चलतली? एंटायर गोवा करतले आमी. म्हणजे एक एके कडेन जे जसो टायम मेळटा तसो करताले. हांव करूंक जाय हरशीं ते डिपार्टमेंट, बाकीच्यांनी करूंक जाय. ते करना म्हणून म्हाका करता, कित्याक म्हाका स्टेबिलिटी लागता. हे चार नटांचेर आहा. एका तिनूच परमिशनान तीन आहात केबल उबारपाक, पूण अजून पर्यंत परमिशन कोण घेना. आनी हप्ते कोण खाता आनी कितें करतात काय म्हाका खबर ना. म्हाका फोन येतात, हे कडले ते केले. हांव कितें करपाक? काल आमचो डेप्युटी डायरेक्टर पडलो. सो it has reach. हे पळय कशेंय केबल सोडटा रस्त्यार आनी गॅरंटी कोण घेना.